त्या पोरसा पहिली तुम्ही एक टोळ्याचा उतार मारले. उतार हो कसा हा हो देवस्थान उतार हा हे सगळी एरिया देवस्थान. त्यांचे किती प्रश्न आसा आणि कसे किती सॉल्व करतले तुम्ही? आयज हांगासर आमी हांगा सावथ वाड्यार हांगासर येयलेले आहात आनी तेंच्या शेतकाऱ्यांनी रिक्वेस्ट केल्ली की येवन विजीट करपाचें म्हणून. सो तेका लागून हांव हांगासर येयला आनी तेंच्यानी दाखयल्या कशे गोवा रेड्यांनी नाशाडी केल्या तेंचे सगळे पोरसाची. आनी म्हाजे तांकां एकूच रिक्वेस्ट आसा, देवस्थानची जागा देवस्थाननी NOC दिल्या की इमिजिएटली फेन्सिंग करून उडोवपाची. फेन्सिंग केली जाल्यार म्हाका दिसता गोवा रेडे भितर येवचे ना आनी तेतूनच तांकां सोल्युशन आना जाल्यार तांकां सोल्युशन मेळपा डिफिकल्ट. सो म्हाजें तांकां इतलें एश्युरन्स आसा की NOC घेवन येवपाची बेगिनात बेगीन तांकां फेन्सिंग करून दिता हांव. सो गोवा रेडे भितर येवपाचें बंद जातलें. आणि काय प्रोविजन ना बाई ते खूप आनी प्रोविजन तशें कांय ना. फॉरेस्टाचे ऑफिसर्स आहा ते पळय हांगासर येयल्यात तेंचे कडेन उलयलें. सो सोल्युशन कांय ना. ते फक्त नायट रावंड मारूं शकतात आनी ऑप्शन कांय ना. ताका हे फेन्सिंग एक ऑप्शन आहा लास्ट करून तांकां इमिजिएटली दिता. ओके. रामचंद्र अंकुश सावंत. कितें जालें आयज आमदार तुमच्या हांगसर पावला? आमकां हांगा गैर रेडे येता रातचे आनी पण हे आतां मिरसांगेचे दीस आहा न्हू, ते हांव बी सगळे उडयले खावन. ते दाखोवपाक हाडले. ओके. आतां आमदारान काय सांगला तुमकां? आमदारान म्हणटा कितें हेका बाउंड्री आहा ते तार मारून दिता म्हणटा. ओके. म्हणजे खंय तरी तुमचा प्रॉब्लेम आता सॉल्व करून दिता म्हणटा. ओके. केन्नाच्यान तुम्ही हे फेस करतात प्रॉब्लेम? कितले वर्ष झाले? ह्या 2 वर्सातच येतात, पयलीं नासले. ओके. तुम्ही पयलीं कशें आसलेलें, पयलीं ह्या सायडीन चड गया रेड्यांचे बीन हें नासलें. लोक रानान बीन भोंवताले पळय तें हें ना. सडनली आतां हे कितें जालां, आतां जस्ट स्टार्टींग हे लावपाचें. हेच्या फुडें ते आणखीनय हें जातलें. ताका लागून आमी जस्ट रिक्वेस्ट केल्लेली आमदाराक की अशें अशें जाता. सो तेणी सांगलां आपूण घेता, विजीट दिता आनी हें करता. सो आयज येवन तेणी पळयल्या आनी हे आतां संपूर्ण जी बॉर्डर आहा ताका आपूण हेजें सरयेचें फेन्सिंग करून दिता म्हणून सांगलें. आनी गये रेडे हेच्या फुडें न्हय आमकां ते खूब त्रासदायक जातलें. कितें शेतकाराक दीस रात हांगा रावचें पडटा. पळय लायटी घातले आनी फॉरेस्टा कडेन आमी रिक्वेस्ट करता आनी आमदाराक सांगता तांकां मातशें ते गंडेल आमकां प्रोवायड करून दिवन सांगता. मातशें तेंचें कितें तें येता दिसता तें. गैर रेडे 2 वर्सां येता. हां हां. सतायता आमकां. रोपेच आमचे खाता. मागीर लावपाक आमकां मिरसांगो मेळना. खंयच्या टायमार बी येतात तशें कितें? टायम कळना आमकां. 12 दिसार आमी रावता पण एका देडाक सुमार येता दिसता. हय न्हू. आमी काय अजून पळोवंक ना तेंकां कसले आहा ते. बरोबर. तुमचें नांव कशें बाबा? आत्माराम अर्जुन सावंत. ओके.